Anger is mounting at the Revora Zue bridge as local residents took to the streets to protest against what they call years of neglect and cosmetic repairs. Villagers allege that despite repeated complaints, authorities have failed to carry out proper structural work, putting commuters at serious risk. Here's the full story. Raising slogans near the Revora Zue bridge, residents expressed outrage over the bridge's deteriorating condition. Locals allege that in the name of renovation, authorities have merely painted the bridge to make it appear new, without addressing serious structural damage underneath. They claim repeated representations have fallen on deaf ears, forcing them to stage their protest. The protesters have questioned the local MLA and the village sarpanch over delays in proper repair work, alleging political apathy and negligence. आता ती म्हणटा की बाबा आम्ही डेव्हलपमेंट केलो हे केलो ते केलो. ही जी फुडली रिटेनिंग वॉल जी फर्स्ट रिटेनिंग वॉल जाल्या ती 2012 जाल्या. त्याच्या पयलीं आतांचो आमदार आसा तो त्याच्या पयलींचो आमदार आसलो. त्याच्या मागिल्ल्या आमदारान जे आसा पळय ते येयले तेन्ना ही फूल रिटेनिंग वॉल कंप्लीट केली 2012. तेणें ते पयलींचे हेचे तेजे चिंतून बसना. तर सेम वे कितें आसा 2017 सालान 16-17 एक हांगर ब्रिज प्रपोज जाल्लो ऑलमोस्ट इट वॉज इन अ फायनल स्टेज. तेन्ना तो ब्रिज हांगर कित्याक घेवना, कित्याक कंप्लीट करूना. तेन्ना हीच पंच आसली हांगाच्यान 17च्यान ते आजा पर्यंत तीच पंच आहा. सो वाय शी हॅज नॉट फॉलो अप दॅट. तिणें फॉलो अप कित्याक करूना. सो हेचे सगळे हे उत्तर तेणी दिवपाक ग्रावंड लेवलाचेर कित्याक फॉलो अप जावना. 17 आतां आमी 25-26 आसा. इतलीं वर्सां आजो थंयच आसा. मागीर ती येता आमदारा वांगडा येता तेन्ना उलोवपा न्ही कितें आसा सत्य कितें आसा तें आसा बाबा. ह्या टायमार जातलो बेश्टी फेकूगिरी करनाका. आपूण लोकांक वांगडा रावता हे रावता तशें न्ही. कितें आसा तें ग्रावंड लेवलार तुजें काम दाखय. डेव्हलपमेंट केला इट्स अ मान्य आहा. डेव्हलपमेंट केला. गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस आनी डेव्हलपमेंट हो न सोंपता तो अध्याय आहा. हे जे आसा पळय डेव्हलपमेंट हे कंटिन्युअस आहा. आतां ब्रिज आसा फाल्यां काय आनी कितें तरी येतलें. सो आतां आमची बेजीक नीड कितें आसा हो ब्रिज आसा. सो तो जावपाक जावो तेका लागून इनिशिएटीव घेवपाक जाय न्ही. आतां आमकां खरें म्हणल्यार आमकां खरेंच टेन्शन येयला. कित्याक हो पूल पळय आनी हो सारको कमकुवत जाल्लो. हेंच्यांनी पोंदां चॅनलां मारल्या आनी सुट्टेचो सोरोप करून काय बेश्टे जाता तशें हांगा चॅनलां मारून लोकांक हांगा हें केलां. पूण एक्चुअली हो स्लॅब पळय आनी तो सारको कमकुवत जाला. तो केन्नाय कॉलेप्स जावंक शकता. आनी अशें हावलें ना हे PWDचे जे मनीस येयल्ले तेंच्यांनी स्वता सांगलां हो पूल आहा पळय हो चलपाच्या लायकी सुद्दां ना म्हणून. सारको डेंजर कंडिशनान पूल आहा. आनी ह्या इतक्या डेंजर कंडिशनान आमी हे पुला वरसून अप एंड डावन करता. 2 व्हिलर वयता 4 व्हिलर कोणाक पडलेलेच ना. प्रशासन ठप्प जाल्लेल्या. पंचायतीक पडलेले ना, आमदाराक पडलेले ना. हे कितें हें चल्लां म्हाका कांयच खबर ना. हांगा रावता ते कोण घाटी काय गोंयकार हे पयलीं हांव प्रसार माध्यमांतसून तांकां विचारूंक सोदता. आयज आमी 250 लोक आहा हांगा डेली ह्या पुला वरसून अप एंड डावन करता. आज खंय तरी आमच्या लोकांचो हेंच्यांनी जीव धोक्यांत घातलेलो आहा. आनी असले आमकां आमदारान असले आमकां हे जाय पंच मेंबरांनी हे जाय. आयज तुमकां आमच्या लोकांची पर्वा पडलेली ना. आमी प्रत्येक दीस हांगा चलतना जीव मुठीत घेवन वयता. केन्ना पडटले केन्ना कॉलेज पडटना आनी पडटले तेन्ना मागीर हें जालें 10 लाखाचो चॅक घेवन मेले म्हणून. सॉरी 10 लाखाचो न्हय 1 लाखाचो. Responding to the allegations, TV MLA Nilkant Halankar dismissed claims of inaction, stating that significant development work has already been carried out in Zue under his tenure. He instead made counter-allegations against those demanding the new bridge, calling it a move to garner political mileage. Listen. पद्दतीन काम करून घेतले. जे प्रेसाक उलयतात जे म्हाज्या ऑफिसान येयले म्हाजे कडेन येयले तांकां हांवें सांगलें एक तरी आमकां नवो पूल बांदता जाल्यार कितें सांगता जे ल्हान गांवान येता जे मालक आसा नॅक्युशन केले प्रोसेस व्हडलो आहा. तेन्ना तुमी गांवच्या एका तुमच्या शेजाऱ्याक रिक्वेस्ट करा कितलोसो भाग घेवपाक कितलोसो लागता तेजी आमकां NOC दिया. ते तेडे तसो मागोवंक मागना कोणी मागप तो दिना. तेणी मागले म्हणजे तुजे कडेन तो कुपन जर NOC घालता आमी अप्लाय करता तरी पूण चालू आहा. सो त्या जाग्यार नवो ब्रिज येवपाचो आसा. हो जो ब्रिज आहा तेजे देगोनूच आमी दुसरो बांदूंक शकता. तेजे देगेक आतां हो ब्रिज जर मनीस 1 लक्षात घेवंक जाय दुसरो ब्रिज बांदता करता कितको टायम लागतना आमकां मोडपाकूय टायम जाय आनी मागीर परत बाकीचें करपाक टायम जाय. तेज्या पेक्षा तो आसतना ते देगेक बांदून आमी करता.
PWD तेजें काम करता आनी काम ऑलरेडी हो ब्रिजार वर गाडयो वयता सगळें करता तरी गव्हर्मेंट मानता म्हणजे कितें करूंक सोदता हें फक्त काय ना राजकारण आनी कितें तो तेंचो स्वभाव तेंचें हें फाटी खूप पयशे मोडून तुम्ही तो पूल रिनोवेट केल्लो तरी आसतना ते म्हणटा की ब्रिजाची परिस्थिती खूपच वायट आसा म्हणटा ते कित्याक हांव तेजेर कांय उलयना हांव टॅक्निकल जेन्ना टॅक्निकल मनशांनी करतालो टॅक्निकली तो खूब केलो ते टॅक्निकल सीट दिता जाल्यार आतां हे कितके टॅक्निकल आनी कितके बुजवून आनी कितके एक्सप्रेस मात ते PWDच्या ऑफिसरांनी येऊन सांगला की तो ब्रिज जो आसा तो सारको अनफीट आसा युजा खातीर म्हणून सी पळय जे मनीस कित्याचे कितें आरोप करता ते PWD सांगल्यार PWD सांगता जाल्यार तेंचे परत आनी एक परत नाल्यार मॅसेज घे पूण हे ब्रिजाचें काम आतां कितले मेरेन केन्ना मेरेन आमकां दिसतलें काम स्टार्ट करूंक जाल्यार कितके मेरेन आमी सांगूंक शकना पूण ताका जे सविस्तर टॅक्निकल प्रोसेस आहा ते आमच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आमी करता पूण आमी बांदतले जशे बाकीचे जे सगळें केलां जाल्यार परत कित्याक बांदचें ना. नितीक्षा गांवकर, सुभाशीश गोवेकर and Arun Naik for Goa 365.